मिसाच्या सुरवातीक गीत घेऊया नंबर 826. सगळी आम्ही एकठांय जाऊया, सगळी आम्ही लागीं सोया, दुनिया देवा वाकाडूया, आनंदाचो दगा सोया, दारोळातूं ओडोतुया, जिवितातूं सोडूया, आमकां भुरग्यांक तूं वाटाको, तुज्या राज्यान व्हरून पावो, दारोळातूं ओडोतुया, जिवितातूं सोडूया, आमकां भुरग्यांक तूं वाटाको, तुझ्या राज्यात व्हरून पावो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोबे आसूं. तुझे सोबे आसूं. मोगाच्या भयणी भावांनो, हांव चूक करता तेन्ना येरांनी बोगसणें दिल्लें म्हाका जाय. तशेंच दुसरो चूक करता तेन्ना हांव कित्याक बोगसणें दिवंक बोळ करिना. आयज साद्या काळाचो 24वो आयतार आनी आयचो विशय जावन आसा तुमच्या भावा भयणीक काळजांत दावन बक्षिनात जाशात जाल्यार म्हजो सुर्गीचो बाप तुमकांय बक्षिचो ना. आमकां सुर्गीच्या बापा भाशेन बोगसण्याची हात्यारां जावंक आपयता. आयच्या दिसा संतानाची मनशां आमकां कोर म्हूण नम्रतायेन ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो सेवा दवरून आमकां केरीत भाशेन बोगसण्या वयर शिकोवन दिता. देव आमकां बक्षिता, पूण जायते फावटी आमी आमच्या पेल्याक बोगसणें दिना. देवा लागीं जितले फावटी आमी बोगसणें मागता तितले फावटी देव आमकां बक्षिता. पूण आमी आमच्या पेल्या लागीं बोगसणें मागता तेन्ना आमी जायते फावटी ताका बोगसणें दिना. जो गूण देवाचो गूण जावन आसा आनी जो कोण बोगसणें दिता ताचे सोबें देव आसा. आमकां केरीत भाशेन हो गूण देवाचो गूण आमी मागुया. आमच्या पेल्याक बोगसूंक, दुस्मानाक बोगसूंक, ताका आमी बरें करूंक आमकां असलो आदार दी म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितान आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक ना. दुसऱ्यान म्हाका लॉस केल्या, दुसऱ्यान म्हाका दुखयला, त्या खातीर हांव ताचो राग धरून रावला. असल्या आनी शबार पातकाची दूख धरून ह्या वेळार देवा लागीं बोगसणें मागुया. सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोदपविदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धाडून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे पासत बेगीन सदांच सांगपाक मेरेन सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काबूत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काबूत कर, सोम्या काबूत कर, सोम्या काबूत कर.
Krista kakrutku Sumya kakrutku Sumya kakrutku Sumya kakrutku Moi Madevaku surke Arishanti Gajaiska Sosari Somis Pura Deva Surgi Charaya Sopodvera Deva Gata Abrituka Namaskar Kulta Abrituka Nirvasa Tuja Turbo Pasu Abrituka Vakanta Moi Madeva Kusuke Anishanti Kanchaista Sosari Sumya Jesu Krista Napachaya Sputa Sumya Deva Deva Chishire Tu Sansara Chimpakata Amshi Kaklutko Bapa Jausya Osla Amshi Magni Hai Kunke Moi Madeva Kusorke Anishanti Dachaisa Sosari Kita Puritanya Savati Deva Papache Nome Jesu Krista Eklos tu Povi Eklos tu Ishu Eklos tu Purmeshu Moi Madeva Kusurgi Anishanti Dachaista Sosari प्रार्थनीया आमच्यो गरजो आमची मागणी ह्या वेळार ओगीपणी आमी दवरुया. देवा सर्वस्तुच्या रस्तारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाळीस घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजे बोगसणे चडूंक आमकां फाव कर. आमच्या सुम्याक सुगता वरवीं जो कोरदेव जे सोबेनी पवित्र आत्म्याच्या संगता जेत आनी राजवळ चलयता ससनाच्या ससनान. सिराकाच्या पुस्तकावेले वाचो. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सोवे आसता. सूत घेता ताचो सर्वेस्पर सूत घेतलो, कित्याक ताच्या पातकांचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक बोगोस आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुज्या पातकां बोगसतली. एक मनीस दुसऱ्याक जोडटा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्पर लागीं काकलूत कशी मागोंक जायत. आपणा सारक्या मनशाचे चुरचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातकांचे बोगसणे ताच्यान कशें मागोंक जायत. मासा रोगताचो जावन तो राग धरीत रावता तर ताच्या पातकाचे बोगसणे कोण ताका दितलो. निमाण्या वस्तूचो उगडास कर आनी दुस्मानकाय सोड. तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कर आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास दवर आनी तुज्या पेल्याचो काळजांत राग दवरूं नाका. बोवडत्या देवाच्या कराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करी नाका. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पर सगळोच कोनवालाय आनी माये मोग. परतून एकदां म्हणुया.
सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर सगळ्या मनान काळजान आनी सत्तेन ताची पवित्र नांवाची वाखाणणी कर ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका जबाब सर्वेस्पर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग तोच सगलो तुजे अपमान बक्षिता सगळ्या वायटांक वखद दिता तो तुज्या जिवीत फोंडांतले निवारता तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवालायचो मुकुट घालता जबाब सर्वेस्पर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय तो सदां काळ राग धरून रावचो ना आमच्या पातकांक फावो ते मापान तो कास लायना आमच्या गुन्यांवाचो फावो ते फारीकपण मागिना जबाब सर्वेस्पर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग प्रितुमे परस सोर जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोगती करतल्यां तांय ताचो मोग उदेंत आनी वस्तून जितले एकामेकाक पयस आसात तितले पयस तो आमची पातकां काडून उडयता जबाब सर्वेस्पर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग वाग्योत पावलून रोमकाराक बरयलेले चिडीवेले वाचप बाबा भयणीनो आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना आमी जिवी आसांव जाल्यार सोम्या पासत जियेता आनी मरून बेतांव जाल्यार सोम्या पासत मोता म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोम्याची क्रिस्त मेलो आनी परत जिवन जालो तो हेच पासत मुणगे मेलनाचो आनी जिवीचो सोमी जावचे खातीर देवाचें उतर हे देवाचे बोडकार उद्गार सोमी म्हणटा एक नवी आज्ञा तुमकां दिता हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान पेद्रून जेजू सरशी येवन म्हणलें सायबा कितले फावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका भोगसूचो 7 फावटी लेगून जेजून ताका जाप दिली 7 फावटी न्हय पूण 70 फावटी 7 ते पासत आपल्या चाकराचो हिशोब घेवन सोदतल्या एका राजा परी सुर्गीचें राज हिशोब घेवन सुरू करतोच 10,000 तालेंत रीण आसले एका चाकराक राजा मुखार हाडलो फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दुनयान हुकूम घालो तेन्ना हात पांय पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें तोकूच काडून मातसो राव सगळें तुजें रीण हांव फारीक करतां चाकराचे चुचुरे धरून दोरयान ताका सोडलो आनी ताचें रीणूय बक्षिलें
हो चाकोर भायर गेलो उपरांत ताका 100 दिनार देणे आसलो आपणा बरोबरचो एक चाकोर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गमती पिडूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कोर. पूण ताचो वांगडी पांय पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकुना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें ताका बुडकुणीन घालो. हें घडलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून कळलोलें तितलें ताणें आपल्या दुनयांक कुडीत केलें. तेन्ना दुनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण भोगशिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागा बरीच जावन सगळें रीण फारीक करी पुरयान दुनयान ताका कसोबाच्या हातांत घालो. तुमी जण एकलो तुमच्या भाव भयणीक काळजांतान भोगशिना जशात जाल्यार म्हजो सगीचो बाब तुमकांय भोगसोचो ना. जेशू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने प्रितीच्या भाव भयणीनो, आजच्या सुवर्तमानांतली निमाणी वोड तुमी जण एकलो तुमच्या भाव भयणीक काळजांतान भोगशिना जशात जाल्यार म्हजो सगीचो बाब तुमकां भोगशीचो ना. भोगसणें आमकां सगल्यांक जाय आनी भोगसणें दिता तो गूण जावन आसा देवाचो. देवूच आमकां सगल्यांक भोगसणें दिता आनी जेन्ना आमी दुसऱ्याक भोगसणें दिता तेन्ना आमचो संबंद त्या मनशा सरचें वाडटा. आमी जेन्ना दुसऱ्याक भोगसणें दिता तेन्ना आमच्या जिवितांतली पिडा देखून पयस सरता. म्हणटच भोगसण्याचो गूण देवाचो गूण, पूण आमकां दुसऱ्याक भोगसणें दिवपाक जाय तें आगोड जाता. असो एक प्रिचर कॉलेजीच्या भुरग्यांक रेतिरांत भोगसण्या वयर तांकां सांगतालो आनी ताणें जायतीं उदाहरणां दिलीं, एग्जाम्पलां दिलीं, कशे भाशेन आमच्यान दुसऱ्याक भोगसूंक जाता, कशे भाशेन जी पिडेंत आसली तांणी भोगसणें दिवन तांच्या जिवितान हें बरेंपण आयलें, ही पिडा पयस जाली. कशे भाशेन भोगसणें दिवन तांचो संबंद अदीक वाडलो. हे तरेन हो प्रिचर ह्या कॉलेजीच्या भुरग्यांक भोगसण्या वयर जायती शिकवण ताणें दिली. आनी शेवटाक ताची शिकवण जाल्या उपरांत ते भुरग्यां लागीं तो विचार करता, हांवें तुमकां जायतें भोगसण्या वयर शिकवण दिल्या, तर तुमी म्हाका ह्या वेळार जबाब दियात. पयलो जबाब ह्या प्रिचराक मेळटा तो म्हणल्यार हांव सगल्यांक भोगसणें दिवंक वावुरतलों. जशे भाशेन जेजून सगल्यांक भोगसणें दिलें, खुर्साचेर रावन आपल्याक किडायतल्यांक खुर्सार मारतल्यांक ताणें भोगसणें दिलें, हेच भाशेन हांवूय म्हज्या जिवितान हांव सगल्यांक भोगसूंक वावुरतलों. म्हणटच ह्या प्रिचराक दिसलें म्हजें उलोवप ह्या भुरग्यांक फायद्याचें पडलें म्हूण. दुसऱ्या भुरग्यां लागीं ताचें ओपिनियन भोगसण्या वयर तो विचारता आनी तेन्ना हो जबाब आपलो दिता, तो म्हणल्यार हांव वावुरतलों भोगसणें दिवपाक. म्हज्यान सोंपेपणी हें भोगसणें दिवपाक जावचें ना. म्हाका वेळ लागतलो, कित्याक म्हाका कोणें तर अपमान केला, म्हाका म्हजें नांव तर कोणें पिड्यार केलां जाल्यार म्हाका भोगसूंक त्या मनशाक म्हाका वेळ लागतलो.
पूण तरी आसतना हांव त्या मनशाक बोगसूंक प्रोहीत करतलो. तिसऱ्या मनशाचें ओपिनियन हो प्रिचर विचारता आनी तेन्ना हांव म्हणटा म्हज्या लागीं कशेंच दुसऱ्याक बोगसणें दिवंक जावचें ना. कित्याक त्या मनशाक म्हाका अपमान केला त्या मनशाक ताच्या तोंडाक पळोवपाक म्हाका आगोड जाता. ताका पयल्यारूच म्हजो दीस पिड्यार जाता. म्हणटच हांव केन्नाच म्हज्या दुस्मनाक म्हज्या पेल्याक हांव बोगशिचो ना. भाव भयणीनो, अशीच आमचीच गोत जाता. आमी देवा सरशीं बोगसणें मागता पूण आमच्या पेल्याक आमी बोगसणें दिना. आयच्या वाचपांचेर आमी नदर मारता. पयलें वाचप सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. ह्या वाचपांत आमी पळयलां राग आनी क्रोध एका पातक्याच्या जिवितान आसा. निमाण्यो वस्तूंचो तो आमकां उगडास करता. उगडास तर तुजेर मरण येतलें आनी ह्या मरण येतलें देखून दुसऱ्याक बोगसणें दी. देवाच्यो आज्ञा पाळ आनी भाशेन देवाच्यो आज्ञा पाडून दुसऱ्यांक बोगसणें दिवपाक दुस्मानकाय पयस करपाक तूं प्रोहीत कर. आयच्या शिवर्तमनांत आमी पळयता पेद्रू जेजू लागीं विचारता कितले फावटी हांवें म्हज्या दुस्मनाक बोगसूंक जाय. 7 फावटी देखून. आनी जेजू ताका जाप दिता 7 फावटी न्हय पूण 70 फावटी 7. म्हळ्यार ताका शीम आनी मेर ना. जशे भाशेन आमकां भाट आसता वो शेत आसता ताका अमकीच शीम आसता आनी ते शिमेंत पडटा तें म्हजें भाट वो म्हजें शेत. पूण बोगसण्याक शीम मेर ना म्हूण जेजू आमकां सांगता. जितले फावटी म्हजो पेलो म्हजेर अपमान करता म्हाका दुखयता तितले फावटी तुवें ताका बोगसणें दिवंक जाय. हे तरेन जेजू पेद्रूक सांगता. आनी एक एग्जाम्पल उदाहरण घालता एका भाटकाराची आनी चाकराची. हो भाटकार आनी हो चाकोर जायते पयशे ह्या भाटकाराक दिवचो आसलो. आनी जेन्ना चाकरान ह्या भाटकारा लागीं मागले तोकोस काडून राव मातसो राव तुजे सगळें रीण हांव फारीक करतां. तेन्ना ह्या भाटकाराक ताचे चुरचुरे दिसले आनी सगळें रीण ताणें ताचें बोगशिलें. पूण हो चाकूर ताका आनी ताचो भागेली आसलो. ताचें थोडेशें रीण आसलें आनी हो चाकूर ताका धरूंक लागलो म्हजें रीण फारीक कर नाजाल्यार हांव तुका बोडकुणीक घालतां. हे तरेन ह्या थोडेशे रिणाक लागून ताणें बोडकुणीन घातलो. आनी जेजू तांकां सांगता भाटकारा भाशेन जावन आसा म्हूण देव आमची कितलीं पातकां बोगशिता. कितले फावटी आमकां बोगसणें फाव करता पूण आमी जायते फावटी आमच्या पेल्याक आमी बोगशिना. म्हणून देवाची काकूट देवाचें बोगसणें आमकां सगळ्यांक आसा. म्हणून देवा भाशेन जावंक आमकां उलो करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयता भाग्यून पावलो आमकां म्हणटा जावं जिवी जावं मेलोली आमी सगळीं ताची. म्हणटच बातिस्मा उदेशी आमी सगळीं देवाची भुरगीं जाता आनीक आमी शेवटाक ताचेच सरसे आमी पावतल्या. म्हणटच हें खरें जिवीत आमकां देवा सरशी मेळटा. आमची अस्कोताय आमी ओळखून देवा सरशी वचूंक आमकां किरीत भाशेन उलो करता. म्हणटच आयच्या वाचपांतल्यान किरीत भाशेन आमी मागुया दुसऱ्यांक बोगसणें दिवपाक. हें जावन आसा आगोड तरी आसतना आमी प्रोहीत करूंक जाय. जशे भाशेन आयच्या पयल्या वाचपान सिराकाच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा आमची निमाणो वेळ आमचेर येतलो. जावन एकल्याचेर मरण येतलें. म्हणटच आमी तर बोगसणें दिता तेन्ना आमकां देवा सरशी आमी पावतल्या. म्हणटच आमी ह्या निमाण्या वेळार न्हय पूण आख्या आमच्या जिवितान हें बोगसणें दिवंक आमी प्रोहीत करूंक जाय आनी तेन्नाच की आमी देवा सरशी पावतल्या. जेजूय आयच्या सुवर्तमानांत आमकां सांगता जितले फावटी तुजो पेलो तुजेर चूक करता
तितले फावटी तुवें ताका भोगसणी दिवंक जाय. जशे भाशेन देव आमकां जितले फावटी आमी मागता तितले फावटी देव आमकां बक्षिता. हेच भाशेन आमच्या जिवितान पेलो चुकता तेन्ना आमी ताका हे भोगसणे फाव करूंक जाय. पूण हें सोंपें न्हय. जायत्यो आडखड्यो आसात. भोव करून एका दुस्मनाक पळोवपाक, ताचें तोंड पळोवपाक, ताणें म्हाका कितें वायट केलां तें म्हज्या दोळ्यान आमी नियाळ कोता तेन्ना इतलीं वायट चिंतनां आमच्या मनांत येतात. हें सोंपें न्हय, पूण देवाच्याच आदारान आमच्यान तें करूं येता. जशे भाशेन बागून पावलो आमकां म्हणटा, आमी सगळीं देवाची जियेता जाल्यार देवा पासत जियेता, मरता जाल्यार देवा पासत आमी मरता. म्हणटच बरें जिवीत जिवन आमी देवा सरशी वचूंक गरज आसा. आनी बरें जिवीत म्हळ्यार दुसऱ्याक भोगसणें दिवप. आनी जेन्ना हांव दुसऱ्याक भोगसणें दितां ताचे पासत हांव मागतां, वायट करतल्या पासत बरें आवडयता, तेन्ना आमी देवा सरशी आमी पावतल्या. म्हणटच भोगसण्यांचो गूण देवाचो गूण, असलो गूण आमकां चडयतल्याक दी म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. देवाचें उतर आमी आतांच आयकलां. हेच उतर आमी मानून घेवन सत म्हणटा बरोबर आमी म्हणुया. सत म्हणटा देवा, सत गोविंदा बाबा, सरकार पृथ्वीच्या दुसऱ्याक आनी जेजू क्रिस्तान ताचे क्रिस्ताक आमच्या सुर्याक तो पुरीत आत्म्या वरवीं गौरी संभावलो, आमकां मरितान सोडलो, कोसल्या ताका ताणी कोस सोंसले, ताका कुसां सोडलो, तो मेला आनी ताका देखील केलो, तो मेल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा चलो, स्वर्गाक चडलो, सत गोविंदा देवाच्या उजवाड तुय तांच्या जिवन मेल्यांची वचून सुरू येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कदोली पुलीस सभेक भोवतचे काळ, तांचे भोगसणे, पुलीचे जीवन, सत्याचे जिवीत. आमेन. जेजू आमकां म्हणटा, माग आनी तुका मेळटलें, सोद आनी तुका गावतलें, दारार मार दार उगडटलें. ह्याच जेजूच्या उतरांचेर आमी विश्वास धरून आमची थोडीशी मागणी ह्या वेळार बापा मुखार उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या पासत मागुया. आपूण पयले भोगसण्याचे नमुने जावं, पोरजेक भोगसण्याची जोर उक्ती करूं बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मारिया, आमची आमच्या सरकारी फुडाऱ्या पासत मागुया. धर्मा पासत वाद विवाद जातात तेन्ना जाणविकायेन संधानाचो निर्णय घेवंक बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मारिया, आमची संधान करूंक सोदिनात तसल्या पासत मागुया. आयज जायत्या देशा आनी राज्यां मदें, राजकारणाच्या वांगड्यां मदें, शेजाऱ्या सोयऱ्यां मदें भोगसणें ना जावन गायाळ जाल्ले मनशां आमी पळयता. असल्या आमच्या संवसाराक पेकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मारिया, आमची आमच्या जण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचेच खातीर संवसारांत जायती उंचाबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टावतात आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगळीच उपाय, निगा घेतल्यांक ससनिकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टावतल्यांक वेगळीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक शासनाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची
Maria, Conchita सर्गीचे बापा, आमचे गरजो आमची मागणी आमी तुजे मुखार उबारल्यात. आमी करीत भाशेन हो गूण आमकां जणेकल्यात की भोगसूंक आनी खरें क्रिस्ती जिवीत आमी जिवंक. हे आमी मागणेक करता तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Dalla tua revelar git kevuya. Number C10. Gesù, duce carismata, ai ciabisa, acicini, neva coscituris nego, mogam nego, cili solo, Gesù, duce carismata, Gesù mata, coscendita, soles noce, Baba conta, Gesù mata, coscendita, soles noce, Baba conta. म्हज्या भावभयणो, म्हज्यांनी तुमचें बलिदान सोर पविदार देव बापाक मानता तसलें जन्मकात. तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेत आमच्या लाखे पवित्र सभेच्या आलावा सर्वेस्वर मानून घेऊ. सर्वेश्वर आमच्या मोगाल बापा, दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी बांदून घे आनी आमी चोणेकल्यान तुज्या मनाक केल्ली बेटोवणी सोमेशाचे चडवणीक उपकारो शिकोव. हें मागता आमच्या सुम्या चुरचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. गोयशा आनी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पविदारांनी सस्नाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोरकाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या कायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जोल नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयल्ली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जन्मपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत शास्त्राचें. आपल्या मोहिमेन सोर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगळ्या देदुतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dal paranzo sopris povit, sorgani, sosa, vola ducha vori, sorgi, duca soiso, sopris vola cenavi, entataso, usogi, बापा क्रस्त पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून नितळी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो. आपलेच कशेन कोस मरण सोसून वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो
तुका दिनसून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसान गेलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातच आनी कास घेतली तुका नव्यान दिलो आसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कलराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनचे बसत हें बरयतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porcutuia, Tuja pursani punosi vopora vorbe, Toeram kasururi sumya. Sosarasha, sohordara, amchi sorvoru. बापा चर्चा मनाचो आनी प्रवचनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत चुंड आनी सोडवणीची काल सकाळ समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव कितें देखून आमी तुका दिनवसता. आनी जेची कूड आनी रोगत चोयतल्या आम्हा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विसरले जे पवित्र सभेचो अभ्यास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची कागद कर. तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परजोडी तुमकां मोड पडोवन फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे महिसनाती तिचो पती बागीन तुजे बागंदर तुदा आनी सोर काडीन तुका मानुल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगताक चोमेमाग आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे वरवीं त्याचे संगता त्याचे दाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पवित्र बापा सर्वोदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान Amen. जेसून सगळ्यांक बोगसणें फाव केलें. आपल्याक मारतल्यांक आपल्या कुर्सार मारतल्यांक ताणें बोगसिले. बापा तांकां बोगोस ते कितें करता तें नकळो. असल्या उतरांनी ताणें सगळ्यांक बोगसणें दिलें. असलोच गूण आमी चोणेकल्यान आमी आपणावंक आमकां हें मागणें म्हणून हे जेजून शिकयल्लें मागणी म्हणून आमकां आदार मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजे कशी संगत जाता तशी संगत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुरांक बुजिना तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सोंसके आमकां दी. सर्गीच्या सकाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचें ज्ञान आमी बरोवचें नात ऐकता. तर आमकां जुदार कृतीन सोड पातकांतली सुटोय आनी सोडाकांतली वाटाय. तुजें राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुमचे पवित्र भावचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससण्याच्या ससनान. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसून तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देवाची शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काबूत कर. देवाची शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काबूत कर. देवाची शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुळेन रगत आमी शेवक वेता ती आमचे जट्टी आनी कास काडिना जावं तुजे काकतीन आमच्या आत्मेन तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद मेळूं. तो आसा जेजू जाणें दुस्मानाक सगल्यांक ताणें बोगसणें दिलें. आयच्या दिसा तोय आमकां जणेकल्याक उलो करता. तुज्या पेल्याक तुज्या दुस्मानाक बोगूस ताच्या जेवणाक आमी आयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोन्याक तुवें म्हजे भितर अशें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसाद शोताना गीत घेऊया नंबर D43. ओत्मीक कुंभन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यात शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्वेश्वर आमचे बापा, जेजूचें मांस रगत आमी आतां घेतलां. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्मेक तशेंच कुडीन आनी आमी भोगी सकोर अशें आमचें जिवीत न्हय भगत जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. मागणी. सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, तूं आमकां पाव कोरोना पिडेंतली निवार आमकां. मागां काळार इस्रायल पुर्जेच्या मालगड्या पुतांक निसंटोन कोतल्या दुताच्या चोपण्यांतले तुवें निवारले. ओरण्याक तुजे पोलचेक सोरपाच्या विकांतली तुवें वाटायली. आमच्या कडचेच्या गांवांत असली पिडा रोग आयलो तेन्ना जायतो गांवचो लोक पळून दुसरे सुवातेर गेलो. तेन्ना फिल्मेक सायबिणीक उलो मारलो तेन्ना ही बेस्ट पिडा पयस जाली. तशेंच तुज्या पुता जेजूच्या पवित्र रक्ता वदेशी
हे पिडेंतली आमकां राख आनी सांबाळ. मरून गेल्ल्यांक सोबीचें सूख पिडेंत सांपडल्यांक पेकोवणी दी. तांच्या गोरच्यांक कृपेचें बोड पाव कर. आमच्या पातकांचें भक्षणें मागता. हे कास्तींतली निवार तुज्या पुता जेजून कुड्ड्यांक दोळे, बेऱ्यांक कान, मोऱ्यांक जीप दिली. सगळे तरेचो पिडा रोग बरो केलो. शिवराय रोगोत सुम्या जेजूचें आख्या संवसाराचेर आनी कोर मेकळो कोरोना पिडेंतलो. हे आमी मागता पिडेसांचे सायबिणीच्या बागून जयवाल बागून फ्रांसीस सावेराक फुडें घालून सांता भक्ताच्या आदारान तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सोर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद दुसऱ्यांक भोगसणी दिवंक जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार. शेवटाक गीत घेवया नंबर F23. Wocuja Chrysta Shanti, wocuja. Wocuja Chrysta Shanti, wocuja. Wocuja, wocuja Chrysta Shanti, wocuja. Wocuja Chrysta Shanti, wocuja. Markurdonia, wocuja. Dusmanakwe, Jesus, Joshikoyo, Wewarangaluya, Ekaris Monansonya. Wotuya, Krista Shanti, Wotuya. Wotuya, Krista Shanti, Wotuya. Wotuya, Wotuya, Krista Shanti, Wotuya. Wotuya, Krista Shanti, Wotuya.